예수 여두여 바바 보이니 소로 웃겨 바도 감치 가루 웃겨 성산 속으로 모두 웃겨 Deus pausa mol batlo urtu fulu somnitlo munchak soroy patatlo munchak viva monatlo बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावे आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोबे आसूं मोगाळ बाबा भयणीनो आयचो विशय बागयोन जुजे भाशेन भियान आसतना देवाच्यो येवजण्यो मानून घेवया बागयोन जुजेन मारेच्या पोतीन देवाची येवजण गुणगुणून आसतना आगवोडायांनी पुर्यान आपणायली देवाची येवजण सोपूर्ण आनी संवसाराच्या बरेपणा पासत म्हूण वळखून भावार्थान आनी काळजीदारपणान ताणें आपलो सहकार दिलो देवाची येवजण आमी पाळटना देव आमकां सांडिना बोगोर आपलें आसणें आनी आदार भासायता आमच्या जिवितांत देवाची येवजण फुडें व्हरतना आव्हानांनी देवाचेर पातयेवन आमचें पावल फुडें मारूंक बागयोन जुजे आमकां देख जाता हे मिसाचे समारंभणेंत वांटो घेतना बागयोन जुजे भाशेन आमी काळजीदार जावंक बापाचो आदार आनी बळ आमकां मागुया देवाची येवजण आमच्या जिवितांत घालूंक प्रयत्न करूंक नात पूण आमी संवसाराचेर नदर घालून फुडाराचें चिंतून आमी भियेल्या आकांतल्या आनी अशें आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक ना उगडास करया जितले फावटी आमी देवाक ओकमान केला एकामेकाक ओकमान केला ह्या वेळार देवाची काकलूट मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उंचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध हे पासून बागेन चोरांत सांग वर मळी सगळ्या देवदुखांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी खोराक म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं Somia kaput
प्रार्थुया. आयज कुट्टाळीची फिरगोचेची रोमार बागेंत फिलीप आनी जाकोबाची फिरगोज सुमार 120 ओदीक लोक सकाळीं 2 वरांचेर पातकूर प्रिन्सन आनी हांव चलून आयले. आतांच्या लोकांक सोय ना. आदी लोक चलतालो. धाकटी भुरगीं, तरणाटीं, वाडलेलीं, जाणटीं सुद्दां, पिडेंत आसलेलीं सुद्दां चलून आयल्यांत. आमी जाय ती फावटी हांगा मिसाक येता, मोटरान येता, पूण जेन्ना आमी चलोन येता अ लायफ टायम एक्सपिरियन्स. देवाची काकलूट मागूंक ती आयल्यात. आमची फिरगोजी खातीर मागुया. ही आमची भाव भयणां, धाकटीं भुरगीं, वाडलेलीं, पिडीवंत तशींच तीं आयल्यांत. इतले प्रोस नासतना देवान तांची काकलूट करूंक, देणी फावूक जावं गोंयच्या साहेबाच्या मजतीन तांकां सगल्यांक, आमकां सगल्यांक ही देणी फावो जावंक मागुया. आमचे बरोबर जाय ते पाद्री हात तांचे खातीर मागात. ते भायर सावन आयल्यात. थोडे नॉर्थ इस्ट थंय सावन आयल्यात. सगळ्यां खातीर मागुया. नातालांची परब लागीं पावता. बरी तयारी करुया. कोणवेळा बापा, पातकान आमकां गुलामपणांत दामून दवरल्यांत देखून तुज्या एकल्याच पुताच्या नव्या जल्मांक आमी ओत्रेकून रावता. ह्या जल्मा उदेशी आमकां सुटका दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. 24 पोर अशें म्हणटा, पळय, हांव दाविदाक एक प्रमाणीक फांटो उत्पन्न करतलो. ते दीस लागीं पावतात. तो एक खरो राजा कसो राजवट चलयतलो आनी बुदवंत कसो वावुरतलो आनी आपल्या देशांत प्रमाणीकपण आनी भोक्तीपण सांबाळटलो. ताच्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी इस्रायल विस्वासान जियेतलो आनी ह्या नांवान ताका उलो करतली. 24 पोर आमचें प्रमाणीकपण. पळयात, लोक आनीक केन्नाच म्हणचो ना, ज्या 24 पोरान इस्रायलाच्या पुतादुवाक इजिप्तांतली भायर काडली तोच जिवो देव. पूण अशें म्हणटलो, ज्या 24 पोरान इस्रायलाच्या घराण्याचे संस्थीक जंय ताणें तिका शिपडायलोली त्या उत्तर गांवांतली आनी सगळ्या देशांतली आपल्या काशा देशांत परतून पावयली तोच जिवो देव. अशें घडोवन येतले ते दीस लागीं पावतात. देवाचें उतर हें जबाब. सोरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सगळीं म्हणुया, सोरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीत करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे परजेची मनसुंबी करतलो आनी तुज्या दुर्बळांक नीत करून दितलो. जबाब. सोरवंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. उलो मारतल्या गरिबांक, आदार नाशिल्ल्या दुबळ्यांक तो पावतलो.
दोलडिऱ्याची आनी दुर्बळाची तो दया करतलो. गरिबाचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब सोरवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. सोर्वेस्पोर इस्रायलाचो देव थोर जावं तो एकलोच कोर्ता विस्मिता. ताचे वैभवी नांव सदाकाल व्हड जावं. ताचे मोहिमेन बरो आख्खो संवसार. जबाब सोरवणार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती वस्तली. शिव वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. इस्रायल घराण्याचो फुडारी तूं. सिनाय दोंगरार मोइजेसाक तुवें समूर दिली. तुजो हात विस्तारून आमची सोडवण करूंक ये. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी. ताच्या आवय मारीक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें. पूण ती एकठांय जेवच्या आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस्त जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें. कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका कुशी नासली. ताणें अशें येवजिलोलें आसतना ताका स्वप्नांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कुशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवूं नाका. कित्याक तिच्या कुसव्यांत गोरब आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतली. कित्याक तो आपले पोरचेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान प्रवाद्या उदेशी अशें सांगलोलें, पळयात एक आंकवार चोली गोरबेस्त जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणजे आमचे मोदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळून येवचे खातीर हें सगलें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाता घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. गेल्ली सेंचुरी आनी आतां सुरू जाल्या ती 21वी सेंचुरी. अशें सांगतात की एज ऑफ एंग्जायटी. एंग्जायटी म्हणजे कोंकणी भाशेन आकांत. लोक रोखडोच आकांत हा. आनी आकांत कित्याक लोकांक भिरांत हा. आनी इतली भिरांत लोकांक हा की लोक कितें करून तो नकळत. भिरांत आसली म्हूण कांयच ना, सगळ्यांक भिरांत आसता. पूण चड भिरांत आसली आनी तातूंतल्यान कांयच करूंक जायना तेन्ना प्रश्न. आनी हो लोक इतलो भिता म्हणजे कित्याक भिता? सगळ्या कारणांक भिता. फुडें कितें जातलें, आनीक फ्युचर कसो जातलो, जिवीत कशें जातलें हाचे विशीं जाय ते भिता. आनी तेच खातीर मनीस मागीर ते भिरांतेंतलो भायर सोडूंक, ती भिरांत दामोवंक जायते तरेच्यो वस्तू करता. कारण तुला भायर सरना. ओ पिवंक लागता. ओ जायते भुरगे
जाबाब मेळना देखून ड्रग्स घेवंक लागतात ओ पोजडे पडूंक लागतात ओ जाय ते जाण आयज दोतोरागेर वयतात आनी एंटी एंग्जायटी ड्रग्स घेतात गुळयो घेतात कित्याक झेम पडना ओलो हो काळ आनी त्याच खातीर आयज आमकां मनशांक तर आमी पळयल्यात जाय ते सुस्तात आखंताक लागून आनी जाय त्या लोकांक एंग्जायटी डिसऑर्डर हा भुरग्यांक वाडलेल्यांक तरणाट्यांक आनी जाणट्यांक सुद्दां भिरांत एक मोठें आमच्या जिवितांत बागेन जुजय भियेलो तो भियेलो जाय त्या कारणाक लागून तोय मनीस तो धर्मवंत भावार्थी आनी भियेलो तेन्ना ताणें देवाचेर विस्वास धरलो ह्या न्ही लोचेंड खंयच्या काय ताणें देवा लागीं विचारलें आपणे बायलेक आफडूक ना तरी ती गर्भ संभवल्या आनी अशें तो आखांतलो ताकाय भिरांत आयली पूण देवाचेर विस्वास धरलो आनी देव ताका स्वप्नान दिश्टी पडलो आनी स्वप्नान ताका सांगलें भियो नाका मागीर आमची उतरां इतली सोबीत पवित्र पुस्तकाची भियो नाका आनी ताका सगळें सांगलें जुजेन बावट धरलो आनी बावट धरून त्या प्रमाणे तो जियेलो मारयेक आपली पोतीन कशी घेतली तिचें नांव इबाडिना जावंक म्हणजे हे तरेन देवाची मांदवळ ताणें मानून घेतली आनीक फुडें गेलो पवित्र पुस्तकाचेर इतल्यो भासाच्यो वस्तू आहात हे ओखद पवित्र पुस्तक म्हणजे एक बिग फार्मसी व्हडली फॉर्मास सगल्या पिढ्यांक ओखद आहा आनी देव आमकां सांगता अशें आमी भियेता तेन्ना तुमी कित्याक भियेल्यात आमी जाणा जेन्ना आपोस्तल तुफानाक सांपडले जेजू चलून आयलो आनी ते भियेलेत आनीकूय भियेलेत भूत म्हणूंक लागलेत आनी जेजून तांकां सांगलें हांव भूत न्हय हांव तुमचो स्वामी आनी तेन्ना पेद्रू फुडें येयलो आनी म्हणूंक लागलो सायबा तूं तर आमचो स्वामी जाल्यार म्हाका तुजेशी ह्या उदकांत चलून येवचें दी पेद्रू चल्लो व्हड्यांतलो भायर सरलो आनी व्हड्यांतलो भायर सरून तातूंत कितें आहा तें पडन आसतना उडकी मारली आनी उदकाचेर चलून जेजूशी गेलो जेजून ताचो हात धरलो उपरांत भियेलो बुडूंक लागलो आमकां हांगा जाय ते मेवतात थोडेंच नियाळ करुया देवाचो प्लान कितें काय आमचें सगळें वॉट इज द प्लॅन ऑफ गॉड टुवर्ड्स अस देवाचो प्लान कितें काय आमकां दुसरें आमच्यांनी चिंतूंक येता वॉट इज द मिनींग एंड पर्पज ऑफ आवर लायफ आमच्या जिविताचो अर्थ कितें आमी कित्याक ह्या संवसारांत आयल्या पयलो प्लान पळोवया तिनूच वस्तू प्लान थोडेशें सांगता पयलो प्लान जो कोण देवाक सोदता आपल्या काळजांतान देव ताका मेवता कितले सोबीत दुसरो प्लान देव आमचो इतलो मोग कोत्ता की तो आपले भासावणेक सदांच राजी इंग्लीश भाशेन गॉड इज ऑलवेज फेथफुल टू हिज प्रॉमिसेस हो दुसरो प्लान आनी तिसरो प्लान म्हणटा तो सगळ्यांक व्हडलो प्लान की देव आमकां सोडवण दिता ह्यो तीन देवाचे प्लान देवाक जाय आमी सगल्यांनी साल्वार जाल्ली आमी सगल्यांनी स्वर्गार गेल्ली कित्याक तो आमचो शेवट आनी ह्या खातीर देवान आमकां रुचल्यांत आयज धाकट्या भुरग्यां लागीं विचारल्यार कालच्या दिसाक इन्स्ट्रक्शन दिलें जायत्या व्हंकल न्हवऱ्यांक काजार जावंक वेतात आनी तांकां विचारलें तुमी कित्याक काजार जातात
ती कोली कोली जबाब दिवंक लागले, संवसारी जबाब. कोण युनियन आनी कोण सिवनियन आतां युनियन म्हणटा ते कांयच ना, सगळें बदललां. म्हणजे त्याच खातीर लोकांक इतलो भिरांत येयल्या. म्हणटच तांकां विचारलें, देवान तुमकां कित्याक रचल्यात, कित्याक काजार जातात तें सांगिना जालें. तुमी हांगा जायतीं जाणां आहात, कित्याक काजार जाल्यांत? तांचे लागीं जबाब दिवंक जालें ना. काजार जाल्यांत हेंच कारण, देवान आमकां कित्याक रचल्यांत. रचल्यांत ताची वळख घेवंक, ताचो मोग करूंक, ताची सेवा करूंक, आनी चवथें एक दीस मेल्या उपरांत ताचे बरोबर वचूंक, थंय स्वर्गार वचूंक. हो देवाचो प्लान, सादो प्लान. बागेन झुजेन तसोच तो पाळलो, भियेनासतना पाळलो. जेजू सोडवंडार आंकवारमळीच्या कुसव्यान जल्माक आयलो. जेजू सोडवंडार ताका भेटलो आनी इतले प्रोस ताका जाले. मारियाक घेवन इजिप्ताक गेलो, इतली भिरांत. हेरोद पातशाय मारूंक सोदतालो, ताचे पाटीक लागलेलो. भिवंक ना, कित्याक देवाचो प्लान ताका मेवलो आनी ताणें देवाचेर बाबत दवरलो. आमकां तोच प्लान बाबा भयणीनो, देवाचो प्लान हो आमी देवाक सोदूंक जाय आनी देव मेवता. फ्रांसीस शावेरान देवाक सोदलो. इनास लॉयलान ताका म्हळें, फ्रांसीस तूं आख्खो संवसार जोडीत आनी तुजो ओतो इबाडीत तुका कितें फावो? मातयेवाचीं उतरां. फ्रांसिसान सगळें सोडून देवाक सोदलो, जेजूक सोदलो. जेजू मेवलो, सोडवण मेवली, बागून जालो. आमकां तोच प्लान बाबा भयणीनो, ह्या जिवितांत आमी देवाक सोदूंक जाय. गॉड इज अवेलेबल आनी यू कॅन फायंड गॉड. देव पयस ना, देव आमच्या बरोबर आहा, सांगाताक आहा. जेजू आपोस्तलांच्या पाटल्यान गेलो, तुफानाक सांपडले. देव आमच्या सांगाताक आहा, सदांच आहा. तोय आमकां सोदता आनी जाका देव मेवता ह्या संवसारांत ताका भिरांत ना, ताका आकांत ना. आनी दुसऱ्यांनी आकांत आनी भिरांत लेगून घातल्यार ताका कित्याचीच गरज ना, कित्याक देव ताका देव भेटला, ताका देव मेवला. द मिनींग ऑफ आवर लायफ इज टू सर्च गॉड. आनी आमकां तर देव मेवलो हांगा जाल्यार भिरांत ना, कोणाकूच भिवपाचें ना. जेजू म्हणटा, कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाकात, पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो जीव काडूंक तांकां ताकाच भियात. सोबीत दुसरें, देव आमचो इतलो मोग कोत्ता आनी तो सदांच आपले भासावणेक राजी. आनी तिसरें, देवाचो व्हडलो प्लान आमकां की आमी ह्या संवसारांत आमी सोडवून घेवंक जाय आनी आमी मेले उपरांत ताचे बरोबर वचूंक जाय. बागेन झुजे भाशेन भियेनासतना देवाच्यो येवजण्यो मानून घेवया. ह्यो 3 येवजण्यो मानून घेयात आनी तुमी कुशाल जियेतल्यात. तुमकां ह्या संवसाराचे आडीचे आनी सैतानाचे तुमकां कांयच पावर आसचो. तुमी कुशाल जियेतल्यात. ह्या संवसारांत तुमी काळजीदारपणान जियेतल्यात. जे भाशेन झुजे जियेलो बागेन झुजे, जे भाशेन बागेन फ्रांसीस शावेर जियेलो, काळजीदार जालो. आमकांय तशेंच मागुया. बागेन झुजे भाशेन आमी काळजीदार जावन पाटलाव करुया. आमी देवाच्यो येवजण्यो दिसाच्या दिसाक सोदुया आनी आमकां त्यो मेवतच आमकां सोडवण मेवली. इतलें सोबीत पवित्र पुस्तकाचेर आमकां गावता. ओनियाळ दवरया, काळजान दवरात, मनान दवरात. हांव तुमकां सांगता, ह्यो थोड्यो वस्तू सांगल्यात. दॅट इज थेरपी, दॅट इज मेडिसीन. आनी बायबल म्हणटा तेन्ना फार्मसी. सगळे वखद मेवता. वाचात, नियाळात, सोदात, देव मेवतलो. तुमकां सगळें मेवलें. देव तर मेवलो, सगळें जिवीत मेवलें. जेजू म्हणटा, हांव तुमकां जिवीत दिवंक आयलां, सुभापणी दिवंक आयलां. उबी रावया.
बागेन झुजे भाशेन जिवीत जिवंक काळजीदारपणान आमकां देवाची कृपा जाय, आदार जाय. थोडीशी मागणी ह्या वेळार देवा मुखार दवरया. आमच्या ओत्मीक फुडाऱ्यांनी बागयोंत झुजे परी देवाचेर आपलो थीर विस्वास ठेवून आपल्या मुणयारपणांत येतोल्या अवघड्यांक फुडो करूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणेया, आमचे मागणेया बापा. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी बागयोंत झुजे परी आपलें बरेपण न्हय पूण दुसऱ्याचें बरेपण उंचल्या पांवड्यार दवरूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणेया, आमचे मागणेया बापा. आमी क्रिस्ती भावां भयणांनी बागयोंत झुजे परी आमच्या उतरां आनी कोरण्यांनी देवाची मोहिमा पोरजोळावंक आनी ताच्या नांवाक मान हाडूंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणेया, आमचे मागणेया बापा. जिवितान आव्हानां आनी अवघड्यो अणभवतल्यांनी बागयोंत झुजेच्या जिविताचेर नदर मारून भावार्थान आनी बोरवश्यान जिवंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा आमचे मागणेया, आमचे मागणेया बापा. ह्या दिसांनी आमी जेजूच्या जल्माचे परबेक तयारी करता. व्हडली तयारी आमकां सायबीण केली तशी. सायबीण कुसव्याक जेजू आसतना तयारी केली, बावार्थाची तयारी, खालतिकायची तयारीची, बोरवशाची तयारी तिणें हे भाशेन केली. आमी ह्या दिसांनी करूंक बरी क्रिस्तांव जावंक, खालती जावंक, बावार्थी जावंक, बोरवशान भरलेली जावंक आमी सगळीं सायबीण मांयच्या हातान घालुया, बापाक उबारुया. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वस्पोत तुजे थंय आसा, वस्त्रे मरे तूं सोदव आनी सोदव तुजे कुशीचें फळ जेजू. बागिंती मरे देवाची माय, आमी पापया खातीर विनंती कर, आनी आमच्या मनाच्या वेळार बसुया. म्हज्या भयणीन बाबानूच तुमचे आनी म्हजें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक
मानता तसलें जामण मागात. तुझ्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सोयीस्पोर मानून घेऊ. सगळ्यांची आमची मागणी ह्या पातयेन कालसीन घालुया. हांगा जायतो लोक पिडेंत आयिल्लो आहा, पिडा जाल्लो हा, जाणटी हांत आनी जायते बरेचे आमकां चॅलेंजीस, आव्हान, प्रोस, दूख. जायतीं जाणां सुसायड करूंक सोदतात, जायतीं जाणां सोडून वचूंक सोदतात. ही सगळी आमची मागणी पातयेन कालसीन घालून बापाक कुबारया. देवा आमच्या भोव पवित्र बापा, तुका भेटयता हांव ते बोलये वरवीं आमीच तुका मानो. मोर्नादीक सोयंब घेवन आमच्या मोर्नादीकपणाचेर तुज्या पुतान जैत वेलें. तर ताच्या सासणीक जिवितांत आमकां वांटो दी. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी सोर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवेदांनी पडगोटलें. उतरावडत्या मोगान आंकवार मारीन ताका सांभवलो. जुवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची वळख दिली. आपल्या जल्माचे पुर्बेक संतोसान तयार जावच्या ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेली. ताका मेळूं आमी सगळीं गितां गावून वाकणणीची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सोल दरबारा सांगती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी उच्चारून म्हणुया. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशीन कोस्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मुडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. म्हज्या देवा, म्हज्या दुनिया. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांची बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगो तुया. सोम्या जेजू आमी होवलो खाता आनी हे कासीतले पियेता. तितले फाटी तूं वैभवानी सो आमी तुजे मरण पोरगोटा. बापा,
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी गुडास करता आनी हो जिविताचो मुंडो ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापाक, सिमिया आमच्या आदारी गोवळी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरवंस दवरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टा गोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखार मोल पळोवंक फाव कर आनी आमा समेस्तांची दया करून मागता आंकवार मे देवाचे माये सांगाती तुजे पोती बायगोन जुजे बायगोन दोन रुतां आनी सोर काळीन तुका मानवल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपटान सर्पदवेदार बापाक सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. जेजून स्नान घेतले तेन्ना जेजून ताबोर दोंगरार गेलो तेन्ना आनीक मूख बदलले तेन्ना देवा बापान म्हळें हो म्हजो पुरबायचो पूत ताचें आयकात. ही देवाची येवजण आमी ताचें आयकूंक संवसाराचें न्हय ताचें आयकूंक ताच्या पाटल्यान वचूंक आनी जेजू आमकां म्हणटा कोण म्हजो पाटलो करूंक सोदता ताणें आपलो कुरीस घेवचो पाटल्यान येवचें भियोवचें न्हय. जेजून मागणी शिकयलां हें मागणी करून मागुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनीक आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनीक आमकां ताळणेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सगळ्या वायटांतल्यान आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सगळ्या पातकांतली आमकां सुटोय आनी सगळ्या आखांतांतली आमकां वाटाय. स्वामी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणे ह्या वेळार तूं आमकां जणकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. सायबा आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावडाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिकांनी आमकां जणकल्याक शांती दी आनी तूंच आमकां सगल्यांक एकवटान सांबाळ. जो जेताय आनी रासवट चलयताय सासणांच्या सासणांक आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. शांती तुमचे सोवे. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळ्याच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी.
कातोलीक धर्मान जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कोम्याव घेवंक येवचें आनी दोनूय बाजूंनी एकामेकाक फुडो करून कोम्याव घेवचो. While we greatly appreciate the presence of members of other faiths at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisle to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणें बावतिस्म संस्कार घेतलेला आहे ताणेच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बैप्टिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए.
जेजू आमच्या काळजांत आयला आनी आपले कुरपेन तो आमकां बोधता. ह्या वेळार आमी आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपणांतल्यान जेजूक आमी दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. मोगळ बापा, तुज्या घरांत एकठांय जावन आनी तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन तुजी कोनवळाय आमी चाकूंक पावल्या. आमचे सोडवणीची दोबाजीक परब लागीं आसा. ती परब फावो ते भक्तीन संभरमूंक आमकां तयार कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मातशीं बसुया. आयज मिसाची बेळ सोमरोमल्या पाद्री सिमांव डिनीस ताका कुट्टाळेच्या फिरगोस्कारा आनी सो बलिदानान वांटो घेतोल्यांक आमचे दिनवास, तशेंच गायन पोंगोडाक आमचे दिनवास. ह्या दिसांनी मिसाचो वेळ हे पोरी सकाळीं 6, 7:15, 8:30, 9:45 आनी 11 वरांचेर आनी सांजे 3:30, 5 आनी 6:15. 6:15चे मीस इंग्लीश भाशेन. कुमसाराचे पेंडॉल तुमचे दावे वाटेन आसा. कुमसाराचो वेळ सकाळचे 5:30 ते दनपारां 12 पर्यान आनी सांजे 3 ते 6 पर्यान. तशेंच तुमचे उजवे वाटेन आमचो कावन्सिलींग सेंटर आसा. कावन्सिलिंगाचो वेळ सकाळचे 8:30 ते 12:30 पर्यान आनी सांजे 3:30 ते 5:30 पर्यान. ह्या दिसांनी एक्सपोजिशनाच्या मिसाक वापरतल्या सेवा धर्माचो पुस्तिका कोणाकूय जाय जाल्यार आमच्या बाजिलिकेच्या लिटरची डेस्का फाटल्यान वो बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमान तावन तुमी घेवंक येता. ताचें मोल 20 रुपया. आयज सांजे 3:30च्या मिसाचेर आमचो आदारी भीस येजमानपण चलयतलो. मोगाळ भावा भोणीनो, चोत्राय दोवोची डिसेंबराचे 24, 25, 26 आनी 27 तारखेक फकत व्हीलचेअर आनी बगी कंट्रोल बंद आसतलें, पूण उमाव चालूच आसतलो. डिसेंबराचे 27 वेर उमाव घेवपाक वचपाची गेट सांजे 5 वरांचेर बंद जातली. डिसेंबराचे 24 वेर रातचे 11:30 वरांचेर मागणें सुरू करून 12 वरांचेर नातालाचे दोबाजीक मीस आमी सोमरोमतल्या. आमचे आशबीस भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्डिनाल फेरांव मिसाचेर येजमणपण आसतलें. तशेंच डिसेंबराचेर 31 वेर 11:30 मागणें सुरू जावन 12 वरांचेर नव्या वर्साची दोबाजीक मीस आमी सोमरोमतल्या. मोगाळ भावा भयणीनो, 3D projection mapping sound and visual show dedicated to the exposition नातालाच्या मोयद्यार मिसा उपरांत सुरू जातलो. डिसेंबराचे 25 तारीख ते जानेराचे 2 तारखे पर्यंत हो शो सांजेची 7 ते 10 मेरेन चालू आसतलो. हो शो दर अर्द्या वरान फाटल्यान दाखोळ जातलो. आशिर्वाद घेवंक सगळीं उबी रावया. सर्वस्फूर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागयोन फ्रांसीस सावेराक मागणें सगळीं बरोबर म्हणुया. बागयोन फ्रांसीस सावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळी सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गान मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनवती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें.
आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावोय म्हूण मागता आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेसू वरवीं पवित्र आत्म्यात सोवें बापाक वाकणटा आमेन. Shall